Zuarinagar is a containment zone. There have been a lot of complaints about the zone. Now, local MLA Alina Saldana has spoken to authorities regarding this issue. The authorities have promised to address her issues, including giving of food items and other such items for people, as well as checking on access points. Day has been a very fruitful day, right from the morning when we had a meeting with the Honorable Chief Minister. Various issues with respect to the lockdown and the formation of containment zones and the special needs of a containment zone were discussed. As you have just heard, many needs have been put in place. First and foremost, there's going to be an executive magistrate to whom any need, any special situation can be communicated to, so that he will then take the necessary action by contacting the right authorities. Okay, that's one. Secondly, there were certain entry points and exit points in the containment zone of Zuarinagar from where the people were moving out in spite of the lockdown in the area. Now this cannot be allowed when the area is in the containment zone, because you cannot allow people in, nor can you allow people to leave the area. Now we had our SP here present today. He has asked all the concerned panchas to exactly identify these entry points and exit points from this containment zone in Zuarinagar, so that he will then put in necessary measures to prevent this from happening. Thirdly, I think as far as testing is concerned, I think we are all aware that we have Dr. Sukod who is in charge of this testing, and this testing will be done at the government primary school in Zuarinagar, where doctor has set his office and all the necessary equipment is in place. Now, whoever feels the need on his own that he wants to test himself, he can go there. Of course, this facility is only for the people within the containment zone. It is not for the whole of Zuarinagar. Okay. Secondly, also, suppose somebody is very ill and has a fever, okay, or somebody has been declared positive and needs to be picked up. So that information also will be provided by the district magistrate, because you contact the district magistrate and the district magistrate will immediately then take the necessary measures to see that the person is picked up. Executive magistrate who will be available in Zuarinagar. And any of your problems you can be addressed to him. And secondly, we have I have told that essential shops, essential commodity shops or whatever are there, those will be open in Zuarinagar, so that people do not suffer. Provisions we supply ration. Yes. Ration supply. Yes, ration supply already fair price shops which are there, those will be open inside. People can collect their ration quotas from there. And apart from this, whoever do not have ration cards, the list can be shared to us. We will deliver them through our volunteers. The request of the public representative here. So some points related to entry and exit points were discussed. So they have, although we have put the whole arrangements in place, putting barricades and putting watch posts, but as requested by them, there may be a few points. So we have requested them to share the details with us, and will definitely ensure that it is sealed properly. Sanitization was started in a ward in Kolva after a tourist who has a second house in Kolva was found positive with COVID. Sanitize first of the building हिंगा एक महाराष्ट्र असो कोण येयल्ली आनी तांकां एक पॉझिटिव्ह केस म्हणून मेळपाक लागली. तांकां त्या दिसा धाडले का चॅकअपाक, ते पॉझिटिव्ह मेळ म्हणटा दवरल्या हे बिल्डिंगाकूच. आनी दुसऱ्या मागीर हांवें सगळ्या ती कोणा मातशें वचोन मेळ्ळी, डॉक्टरां मेळ्ळी आनी कोणा मेळ्ळी, फार्मासीन गेली. तांकां हांवें रिक्वेस्ट केलें सगळ्या मेडिकल कर म्हूण, आनी तेमी सगळ्यांक मेडिकल केलें. आनी काल तांकां रिपोर्ट्स येयले, सगळे नेगेटीव येयले सगळ्यांनी. ताका लागून आज हांवें 13 आसतना आयकोडा एक ना मिंगे वॉर्ड हिंगा मागीर फूल सॅनिटायज करपा म्हणून चिंतलो. आनी आज हांवें तांकां सॅनिटायज स्टार्ट केला. मेन सगळे वॉट एवर सगळे बिजनस काम आहाय ती प्लेसीस लायक खूंयच जावं सुपर मार्केट, बेकरी, शॉप्स, कॉफी शॉप्स, बँक्स सगळे मिंगे वॉर्ड हांवें स्टार्ट केला.
आनी हांव आज फूल कंप्लेंट करतलो सगळे दिले कमर्शियल बिजनेस आहा खंय चलता थिंगा जावं सोसायटी आनी कितें सगळें वॉट एवर बँक्स पुलीस स्टेशनूय केलां इन माय वॉर्ड ज्युडिशरी सगळें हें तिल्लें कोता आनी हेजे मुखार हांव ट्राय करतलो सगळ्या रेजिडेंट एरिया करपाक हें इनिशियल स्टार्ट केलां आनी बिजनेसमॅनाक तांकां सांगलें हांव इनिशियली तुमकां स्टार्ट करता एटलीस्ट तुम आनी 15 days आनी 15 days आनी तुमी एटलीस्ट सॅनिटायज करचें म्हण तुमगे बिजनेस हें करपाचें. The Mahila Congress has been carrying on protests against the rise of prices, petrol, diesel, and essential items. Based on one of these protests, a complaint was filed against the Mahila State Unit Chief Pratima Kutino. On Monday, the Congress protested against this complaint filed. Watch. Media head Roshni D'Silva. As आमी फातोर्डा police station आसा. Actually, we had come to do a counter complaint on Mr. Ankit Salgaonkar. Mr. Ankit Salgaonkar, I would like to show to all the Goan brothers and sisters who Ankit Salgaonkar म्हणटा तो कोण exactly. He is this guy who has filed a complaint on Pratima Kutino. He is this guy called Ankit Salgaonkar who has written a complaint on Pratima Kutino, and the Fatorda police has registered an FIR in under the section of 285 and 295A. Okay, he says that we have hurted the sentiments of the Goan Hindu Goan brothers and sisters by doing the jap of Ram Nam Satya. Ram Nam Complaint was on Pratima. Yeah. Okay. Pratima is because of a slogan that we had used. that's called Okay, Ram there are Nam. Muslims, Hindus, Catholic. I'm a Catholic. Okay, there's a Hindu over here. There's The Muslims over here. there. We are all We are religion, Catholics we are- over here. Okay, we don't together. feel- we don't- He's just trying to separate, religion. Matter of fact that what he has said and mentioned in the complaint. Go ahead. Okay. He has said that we have hurted the sentiments of Goan Hindu brothers. I would like to say this guy Ankit Salgaonkar in his Facebook profile picture is handling such a big sword. We can see very clear. Why isn't he yet booked under the arms law, arms section? Why is he not booked under it? When we the know in picture clearly shows. in Goa there's so many shootout cases, so many murder cases, so many deaths happening. Why is he not booked? Secondly, he says that we have hurt the sentiments of Hindu. He himself posts on Facebook, waiting for those who comes outside their house. This is coming under the MHA guidelines. He cannot hurt the sentiments of all the COVID patients. Baba, the COVID patients, they are getting treatment under the under the hospitals. You can't hurt their emotions saying that tuka COVID zala, tuka Yamraj rala, your Varpak. This is the statement he's giving, and he's right and we are wrong. Then this itself shows that he is a party hater. He has put on a national president on Facebook and he's tarnishing her image. This shows that he is just a psycho guy who's trying to, who has a political motive behind to tarnish the image of a president, Pratima Kutino. He just wants to come into social media, putting all this. Now, the Goan pastors fellows tested positive while attending prayers. Seriously, this is against the priest, this is against the churches. I would like to tell and call upon all my brothers and sisters who are Catholic brothers. He is telling while attending the prayers they are found positive. I would like to ask Ankit Salgaonkar, tu en kanna khoy poila re amche prayers atana tana positive elati. Please tell me this justify. जाल्या देखून कोण जाणा दोन मानता जाल्या पयले सांग देव हा म्हण जाणा जाल्या देखून कोण जाणा He says one more added in the list of Yamraj. Now the number is 20. Why? We should never play with the sentiment of COVID patients. Government has told, MHA guidelines says, we wanted on this behalf, we wanted that the police should register a case of us that he is hurting the sentiments of people under the MHA guidelines, under the Arm Acts, under the hurting the sentiment of people of Goa. Why? But I'm very sad to say this that the police has not taken a complaint. We will be coming again back tomorrow with our president to file a complaint against this Ankit Salgaonkar, because we feel this is just a tantrum, a political motivated case where they want to just suppress the voice of Advocate Pratima Kutino and nothing else. Because me and my team, she's Amina, she's from Margaon, she's a Muslim, she's Pratima Bandekar, she is a Hindu, she has no objection. She said that, madam, I am with you. She is Lalan Parsekar, she is a Hindu, she said it was all right when we did. I taken their suggestions.
We are Fidal over here. She's a Catholic. She has told everybody whatever we did was right. But where I would just say that this is just a way of trying to suppress Pratima's voice. We want the PI or the head constable also duty thi. If we are not wrong, it is the duty of head constable to write a complaint. कोणी बाबा मनी गीता मुसांगला whenever तेका बरोय मुसांगला इथून रॉंग किती any person who comes to the police station, any person who comes to the police station should be only attended by the head constable and register the complaint by the head constable. But that has not happened. He is saying to us that we should write a complaint. Why we should write? He is not a government servant. Teka appoint कित्याक केल्या? Why is he been appointed? Where is his head constable? Where is his PSI to investigate in the case? I'm asking Sir Kapil, why is he not allowing or not taking a complaint that he only knows? Maybe he's having some pressure from other party. That's why he's not taking. उचलून प्रेशर पडला म्हणून कोत्ता असता Really filed our president under booked our president under non-bailable offence. फाल्यां आमी सपोज बरोवन दीत ते कितें म्हणटले आमकां की तेंचे येयल्ले ते मोर्चा घेवन तेंच्यानी आपले जाय ते मनाचे बरयले आनी दिले आमी घेतले इनवडाक आमी कितें करूं शकता. वी वॉन्ट इन्क्वायरी इन ऑल दीस केसीस. वी वॉन्ट पुलीस टू इन्व्हेस्टिगेट. इट इज पुलीस बरोवन घेन हे अटॅचमेंट घालून तेमी बरोवन घेवपाक जाय आमचे कंप्लेंट नाजाल्यार फाल्यां कितें जातले एवरी that is the case that's what we have thought. Yeah. Come along with tomorrow again will come. president Yes. and complain along with her in her presence. We want. The Santines Creek is an eyesore. There have been lots of efforts to clean it up. However, till date, it still is a major mess. Now, the mayor Uday Madkhekar and the CCP have restarted this effort. Let's see where it ultimately leads. मी पहिला आसतलो हो सातिनीच क्रीक आनी हो जो आमचो कलवट आसा पळय आतां गेली कितकीशींच वर्सां म्हणजे हांगा आमकां त्रास जाता. उदकाची फ्लडींग जाता आनी तुमी पळयला आसतलो कचरो कसो लोक प्लास्टीक उडयता बाटल्यो उडयता आनी एवरी इयर तालिगांव पंचायत आनी पणजे मेळून आमी हें काम करता एवरी इयर ते क्लीन करपाक. आमकां कितकीच वर्सां जालीं तालिगांव MLA आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर जेनिफराचे आमकां आनी पंचायतीचे सरपंच जे आमकां कामरापाटांसाठी क्लीन करीत जाता आनी आमच्या एरियेनूच तीच क्लीन करता थोडो पार्ट ती क्लीन करता तितून आमकां हेल्प जाता. म्हणून आतां आमच्या पणजेच्या MLAन ऑनरेबल बाबूश मोन्सेरातान आनी तालिगांवच्या MLAन आमचे मिनिस्टर मंत्री जेनिफर मोन्सेरात हे दोगांनी मेळून हो कलवट जो आसा कितकी वर्सां तो नवो बांदपाचो ठरयला आनी स्मार्ट सिटीच्या अंडर तो बांदपाचो डिसिजन जाला. स्मार्ट सिटीचे आज MD बी सगळे तेंच्यांनी आतां आमी सगळ्यांनी तालिगांवचो सरपंच आसा हांव आयला मागीर आमचे बाबुशाचे OSD आयला सगळ्यांनी मेळून आतां इन्स्पेक्शन केलां आनी हो जाता इतको बेगीन हेका मातशी उंची दिवन हो तुमी पळयला हेची परिस्थिती पळयला हो केन्नाय कोसू पडूं शकता. हेका बरी उंची दिवन हो ब्रीज जाता इतको बेगीन हो बांदपाचो कलवट बेगीन बांदपाचो ठरयला. तशेंच एक काकुलो आमच्या आयलंड म्हणजे सातिनीस सान हे आदर्श सर्कल पर्यंत रोड वायंडींग सगळी फुटपाथ आनी ताका प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम अशें करून हो रोड बरो करपाचो अंडर स्मार्ट सिटीक आमचे ऑनरेबल MLA बाबुशान हे तांकां सांगला स्मार्ट सिटीचे कडल्यान ते काम करपाक लायला आनी थोडे तेंप तांकां ते टेंडर फॉर्मेलिटी एक थोडो टायम वतलो सगळो फॉर्मेलिटी जाता आमचो पूण एक रोखडोच तुमकां एक हांगा हो रोड सारको एक बरो एक आमचो एक प्रोजेक्ट कसो एक बरो एक आदर्श प्रोजेक्ट हो तुमकां दिश्टी पडटलो. केन्ना पर्यंत संभावना आतां इन्स्पेक्शन जाला हेच्या फुडें ती इस्टिमेट हे ते मागीर सगळें करून टेंडर प्रोसेस आसा हेका थोडो टायम वता ते कायद्यान तुमी जाणा तुमी टेंडर हे करूंक जाय मागीर कोण बिडर येता तेंच्यांनी हे करून पूण जाता इतको बेगीन करपाचें आमचें हें आसा. म्हळ्यार हो डिसेंबर पर्यंत आमी चिंतूं शकता डिसेंबर पर्यंत सांगूंक जायना. आतां ते स्मार्ट सिटीचे तेंचे हेजेर आसा तेंच्यांनी ते तेंचो हें कितको प्रोसेस फास्ट करता तेंच्यांनी फास्ट करता आम झाला जाता तितके बेगीन करता आम झाला पूण 100% फुडल्या पावसाक हे आनीक त्रास तितके आमकां जावचे ना अशें तरेन हें काम सद्या आमच्या दोनूय आमदारांनी पणजेच्या आनी तालिगांवच्या आमदारांनी हातीन घेतलेलें आसा. तालिगांवची आनी पणजेचे MLA मेळून सुद्दां वर्सान वर्स क्रीक लीप करता इतकोच वेळ आतां तुमी पळयला कितक्योच बाटल्यो आतां सुद्दां आज सुद्दां काडल्या तुमी पळयला प्लास्टीक आनी कितक्योच काडल्या. लोक जो पर्यंत सुदारना तो पर्यंत कसली सुदारणा जावपाक खूब मुश्कील आसा. प्रत्येक जाणांक म्हाजें अपील आसा पब्लिकांक की तेंच्यांनी बाटल्यो प्लास्टीक काडून अशी उडोवचे न्ही की आमकांच त्रास आनी तुमकांय त्रास आमकां सगळ्यांक मागीर तें उदक फ्लडींग जाता लोकांच्या घरांनी उदक वता. ह्या लोकांक म्हाजें अपील आसा की तेंच्यांनी आमी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करता
तालिगांव पंचायती करता आमी करता पूण लोकांक अपील आसा की लोकांनी अशें हाडून ते हितून उडोवची न्ही खंय मेळटा ती बाटल्यो जावं आनी कितें उडोवचें न्ही हे पावसान भरपूर त्रास जाता मागीर ते कशें तुमी ताका टॅकल आतां करपाचें कामराभाटान आमकां आमचो एक ड्रायव्हर आनी दोग जाण रोड वर्कर एक ती बायल आसा ती डोर टू डोर कलेक्शन करताली गार्बेज कलेक्शन करताली हे अशे 3 जाण आमचे स्टाफ मेळ्ळा आवट ऑफ 7 जाणां भितर आमी आमच्या MLAन जेनिफरान प्रॉम्प्ट एक्शन घेवन सोमतेच थंय हें केल्ली आमी सील केल्ली ती एरिया हितून आमकां खुबशे हें जालें की ती केसी वाडल्यो ना आनी आमचे जे स्टाफ जे मॅक्झिमम आमचे कामगार जे आसा ते कामराभाटांतल्यान येता पूण रोखडीच ती हें जाल्या कारणान ती आमच्या ऑफिसानूय तितकें हें जालां पूण आमी अजून पासून तांकां कामाक घेवंक ना जवळ जवळ 80-90 स्टाफ कामराभाटांतले आमी तांकां अजुनूय कामाक आपोवंक ना आनी आतां तांकां आनीक 8 दीस तरी आमी फूल चॅकिंग जाल्या शिवाय सगळ्यांची चॅकिंग जाल्या शिवाय तांकां आमी हें करचें ना टोटल स्टाफ कितलो येता कामराभाटाच्यान जवळ जवळ 90 स्टाफ आमचे कामगार आमचे येता हांगासर आमचे हितून कामाक येता जवळ जवळ 80 स्टाफ तेवटेन आमचे चिमला एरियांतल्यान येता तांकां आमी बंद केल्ले तेंच्यांनी रिपोर्ट हाडलो तरी थोड्याचो अजुनूय 20 जाणांचो रिपोर्ट येवपाचो आसा अशें करून आमकां सद्या 110-120 स्टाफाचो आमकां शॉर्टेज आसा सद्या हितून आमी कितें केलां सद्या बाकीची चडशी एक्टिविटी आमी बंद दवरल्या फक्त डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन आसा तेच आमी सद्या चालू दवरला कित्याक गार्बेज डोर टू डोर कलेक्शन करूंकूच जायना ती आमची ती वेट गार्बेज वास येता हें येता ती आमी स्टॉप करूना रोड सायडीक जे वर्कर आसले तांकां आमी थंय घातल्या जे कामराभाटांतले भायले आशिल्ले जे आनी कोण आशिल्ले तांकां आमी आतां सद्या पयली प्रायोरिटी दिल्या डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शनाक There was a meeting at Ponda regarding the COVID hospital based there. Here, Minister Govind Gowde and local MLA Ravi Naik give details of what happened along with suggestions. Watch. मिटींग व्हेरी फ्रुटफूल जाल्ली आसा सगळे ऑफिसर आपयलेले आशिल्ले मेन म्हणल्यार सबंद बारीक बारीक ग्रामीण भागांचे केसीस मेळपाक लागले तातूंत भितर भंय खूब भिरांकूळ खूब तयार जाल्ली आसा सगळ्या कडेन एक आमी अवेरनेस करपाक धरलेलो आसा की केसीस जर कोणूय जर पॉझिटीव जर मेळ्ळो जाल्यार तेजे फॅमिली किंवा तेजे जे इन सरावंडींग रावता पळय न्ही तांकां टेस्टींग करप हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी तांकां थंय वचून सांगपाक जाय की घाबरो नाकात की ज्यो आमची एम्ब्युलन्स सुद्दां जी येता थोडी सगळ्या कडेन पिकअप कारण रेग्युलर ज्यो एम्ब्युलन्सीस जे आसात 108 ज्यो आसात त्यो सगळे कोवीड पेशंटां उबारनात कोवीड पेशंटां उबारपा खातीर स्पेशल कोवीड ओरिएंटेड हें आसात एम्ब्युलन्स आसा ताचे खातीर लोकांनी कळाव घेवप हें खूब अत्यंत गरजेचें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यांक एक ऑफिसरांनी आतां जे सिटी एरान जो कोण मास्क बीन घालना किंवा जे सोशल डिस्टन्सिंग मेळटा तांकां फायन दिवपाची ऑलरेडी डायरेक्शन्स आयिल्लीं आसात कारण हें लोकांनी मेंटेन केलें जाल्यारूच काही गोश्टी जावपाक शकता आनी हातूंत कितें आसा जरी हें युद्ध जर आयलें सरकार म्हणजे CM किंवा HM किंवा आमदार ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी हे कंट्रोल करपाक येतना पूण लोकांनी तितलोच सहभाग दाखोवप आसता आनी त्या दृश्टिकोनांत थोडेशें अवेरनेस जावचें ज्यो काही गोश्टी फेसिलिटी आमकां दिवपाक जाय त्यो हेल्थ मिनिस्टरान दिवपाचें एग्री केल्लें सर थोडे लोक म्हणटा की एम्ब्युलन्स येना एम्ब्युलन्स शॉर्ट आसा एम्ब्युलन्स शॉर्ट आसात ह्यो एम्ब्युलन्स जी शॉर्ट जी आसात पळय न्ही ती कोविडा खातीर स्पेशल एम्ब्युलन्सीस आसात 108 आसात सगळ्यांक पिकअप करता तेवूय जाम जातात आनी म्हणून मातशें उशिरा पावता हें आमी समजून घेवपाची गरज थोडे अशी कंप्लेन आसा की कोवीड पेशंट सांगलो जाल्यार चेक करपाक येना म्हणून अशें खंयच ना अशें खंयचे कंप्लेन आसा काय म्हणटा कारण म्हाजे बेतकी म्हणू नाका किंवा शिरोड्या म्हणू नाका आज अशें सगळे सांगतात की थोड्यांचे कितें आसा सगळेच लोक वता आनी टेस्टींग करपाक येता तशें जावपाक शकना न्ही तें कारण प्रायोरिटी कोणाक आसा जो कोण पॉझिटीव पेशंट मेळिल्लो आसा तेजे फॅमिलीक तेजी घरकान्न आसूं किंवा बायल आसूं भुरगीं आसूं तांकां पळय सगळेच शेजारची येता तेन्ना झुंडी पडटा कारण हे दोतोर जे आसात पळय न्ही तांकांय कितें 4 हात ना किंवा 6 हात ना न्ही ते 2 हातांनीच काम करता लोड हांगा घेवन येवचे पेक्षा ती गर्दी जावचे पेक्षा थोडे एक 50-40 अशे काही गोश्टी आज ID हॉस्पिटल ऑलमोस्ट नियरली 600 to 700 स्पेट्स घेवन टेस्टिंगाक लागता हे एक जमेची बाजू जावन आसा आनी डॉक्टराच्या सायडीच्यान पळोवप पुलिसाच्या सायडीच्यान पळोवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा जो आसा तो म्हज्या मतदारसंघान आशिल्लो की दोग जाणांक आतां ऑलरेडी आमी डायरेक्शन दिल्लें आसा प्रेस हॅज रेज दीस इशू आनी त्या संदर्भान आतां ऑलरेडी आमचे एम्ब्युलन्सा कडेन आमचे डॉक्टर उत्कर्श बेतोडकर जो आसा तांणी कॉन्टॅक्ट करून तांकां उबारपाची सांगिल्लें इवन आज तळावली केसी जाल्ली 5 केसी जाल्ले 3 जाणां व्हेले म्हणटा 2 जाणां व्हरूंकूच ना म्हणटा सरपंच सांगतालो आनी सुरीन म्हणटा आतां कशें आसा आतां ते सरपंचान सांगला ते आमदारान कितें सांगला तेंची ड्युटी कितें आहा तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्ही रे ती घरा कडेन बसोवन सरपंच आनी हें तें जाल्यार जायना
फिल्डार येवन काम करप हें आसता. हें कितें पार्टी पॉलिटिक्स न्ही. हें सरकार किंवा सरकार म्हणल्यार फक्त जे कोण सरकारान जे मंत्री आसात किंवा आमदार आहात तेंच्यांनूच काम करप न्ही. हें जें युद्ध जें आसा तें सगळ्यांचेर आयिल्लें आसा. सगळ्या पक्षांचेर आयल्या, सगळ्या लोकांचेर. ताका जात पात धर्म बीन कांय लागना. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जें कितें आसा तें कॉन्टॅक्ट करून एक आमदार सारकेलो मनीस जर कन्सर्न जर डिपार्टमेंटाक कॉन्टॅक्ट जर करपाक आनी तेजी ग्रिव्हन्सीस मांडपाक जर शकना जाल्यार कांयच अर्थ ना न्ही. ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आसा. सरपंच हो रिस्पॉन्सिबल मनीस आसा. सरपंचान प्रत्येकाक सांगपाचें कोण जो आसा कन्सर्न जर ताका कोणाक सांगून वा एम्ब्युलन्स कोणाक सांगल्यार हें व्हरपाक शकता ते काही कोणी कॉन्टॅक्ट तांच्यांनी दवरपाक जाय, उलोवपाक जाय. मोन्यान उबी रावले कोण तर आमकां कंप्लेंट आसा तेणीन कितें मुखार स्टेप घेतलो. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी गरज आसा न्ही. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान काही गोश्टी रेमेडीज प्रिकॉशन्स घेवपाक मेळटा. आमच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सांजची 3:30 वरांचेर हेल्थ मिनिस्टर जनरल मिटींग दवरली आनी ते मिटिंगेक आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे तशेंच हांव आशिल्लो आनी बाकीचे 2 जाण आमदार येवना. एक मडकयचो सुनील ढवळीकर आनी एक सुभाष शिरोडकर येवना मिटिंगेक. पूण ती मिटींग जाली तेणें सांगलें संबंदी हांगसर रोग कशें चल्ला आनी हांगसर कशें आमी काळजी घेता. केरला बी चल्ला, केरलाची थंय कशी ट्रिटमेंट दिता तशें आमी हांगसर करतात आनी आमी करतले फुडें करतले. आनीक जे हें कितें कमी आसा हें आसा तें जास्त आमचे हॉस्पिटल बरी काम करता. प्रायवेट हॉस्पिटलांनी डॉक्टर बी हें करिना, लोकांक एटेंड जायना सारके प्रायवेट हॉस्पिटलांनी. तेन्ना हें आमच्या गव्हर्मेंटाचे डॉक्टर सगळें काम करता अशें तेणें सांगलें हांगसर. पूण त्याच बरोबर आमी सांगलें आमची हें आसा हांगसर जें आसा मागणी वाडटा. तेन्ना आतां सगळे कडेन हांवें ताका सजेशन दिलें की प्रत्येक पंचायतीच्या पंचान तेणी विश्वासान घेवचें, तांकां ट्रेनींग दिवची, तांकां सांगची सोशल वर्क इल्लें करात. इवन हांवें सांगलें तांकां थोडी मास्क म्हणजे आसा तेंचे मार्फत वाटात. घरान जर तांकां पावोनी तो मास्क ना म्हणटा. हांवें विकती घेया, मास्क घेयात विकती घेवपाचें न्ही. तेजे कडेन पयशे जाल्यार विकती घेया गव्हर्मेंटाक लोकां खातीर. आनी लोक गव्हर्मेंट कित्याक हे सगळे लोक गव्हर्मेंटान बसूंक शकना न्हू. म्हणून तेणी हें जें आसा थोडे लोक वचून गव्हर्मेंटाक बसता तेणी हें करप सगळें सॅलरी बिलरी हें घालपाची कोणाक हें उरलां तें तुमी करता. त्याच बरोबर हे रोगा खातीर तुमी चड लक्ष दिवपाक जाय. कोरोना जो आसा रोग जे आसा ते संबंदीत चड तुमी लक्ष घालपाक जाय. आनी फुडें आनी वाडत आसा. आमी लोकांक हें करता की लोकांकूय अपील करता लोकांनी फाटीं ऑपरेशन दिवचें. हें आसा हॉस्पिटलांनी डॉक्टर जे आसा आमच्या हांगसर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा कोणें त्या हितून कित्याक आमकां तालुको व्हडलो आसा ताका लागून आमी सांगलें तांकां एम्बुलन्स जाय आमकां न्ही. तेणें आनी एक दिता म्हणून सांगल्यार आनी एक एम्बुलन्स दिता म्हणून सांगल्यार 108ची आनी एक एम्बुलन्स दिता. म्हणजे आमकां चड जाय कित्याक आमचे कडेन वाडत आसा केस. म्हण आतां आमचे कडेन एकच आतां हें आसा की सरकार दरबाराक कितें जाता तें लोकांक खबर आसा. पूण आतां जर आमकां तो फक्त ते म्हणटा की क्वॉरंटायन करपाक जाय कोणा जालें ते घरा आपआपल्या घरांनी रावपाक जाय सगळे कडेन ते म्हणटा. पूण त्याच बरोबर आमकांय दिसता की कशी खंय आसलें जागो खंय आसा की ते एरेंजमेंट करपाचें ते निमाणेवर लागून लेट जाता तांकां. पूण तेणी सगळे कडेन ते एरेंजमेंट आतां ओपन केला. सगळे कडेन ओपन आसा, ऑल इंडिया ओपन आसा. अशे वेळार केसी वाडटा लोक येता आनी सरकार वयल्यान ट्युरिस्टां आपयता. आनी ट्युरिस्ट जर येयले आतां तांकां ट्युरिस्टांक तेंचे वाटेन तांकांय तपासपाक तुमी भोंवचें पडटलें. ट्युरिस्ट येयले हॉटेलांत रावले बरें हॉटेलाच्या स्टाफाक लागले आनी कितें जालें म्हणजे सगळें तुमी हें करता. जी लॉकडावन बंद केली जें आसा हॉटेलां बिटेलां ती आतां तुमी सांगता ट्युरिस्टांक लागून ओपन करप. आतां ट्युरिस्ट खंय येतात आनी ट्युरिस्ट येता आसतना कसलेय घेवन येयले जाल्यार ते रोग आनी वाडटलो आमचे गोंयांत. म्हणजे हें सरकारान काळजी घेवपाची गरज आसा. कित्याक तुमी जेन्ना ट्युरिस्टांक आपयता हांगसर आनी त्या ट्युरिस्टांनी तेजे पासूनच हांगसर लोक इकडे वता आनी तो वाडत वता. म्हणजे हें फुडें वाडूंक शकता अशें दिसता म्हाका दिसता. म्हणजे हेका लागून काळजी आतां आमी आमच्या लोकांनी जनतेन पब्लिकान आमच्या सगळ्या लोकांनी आपली आपआपल्या गांवांनी आपआपल्या घरची कुटुंबाची काळजी घेवपाची गरज. आमची मिटींग जाल्ली आमच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. हेल्थ मिनिस्टर आयिल्लो विश्वजीत राणे हो आशिल्लो आमचो गोविंद गावडे आनी हांव आशिल्लो. बाकीचे 2 आमदार येवना सुनील ढवळीकर आनी सुभाष शिरोडकर पावले ना.
पूण आमी म्हणजे डॉक्टर सगळे आशिल्ले, पुलिसाचे डेप्युटी कलेक्टर सगळे आशिल्ले. अशें वेळार म्हाजी मागणी आसली की आंबुलन्स आनी जाय. आतां सगळे कडेन आमकां आनीकय वाडटले फुडें, ते पेशंट वाडटले, लोकां कडेन लोक आतां भिल्ले आसा, लोक भिता सामके. अशें वेळार आंबुलन्स जे आसात त्यो आंबुलन्स कमी पडटा. हांव म्हणटा कितें, गोवोरमेंटान कितलो जाय तितलो लोन घेवचो. जेन्ना सॅलरी घेता जाल्यार हेका तेजे डेव्हलपमेंटान लोन घेता जाल्यार हे कामाक जे आसा, जे हे आसा कोवीड जे आसा, ह्या महारोगाक तर तुमी घेतले म्हणून आमकां म्हाका सांग लोक कोण काय म्हणपा ना. आनी हेच लोक जे आसा जिवन जाल्यार लोक टॅक्स पेयर आसतले, टॅक्स फारीक करता ते. पूण हेंका लागून ते कितें जंय लागता सरकारान कितले लोन घेवचे आनी ते ज्या आंबुलन्सी कमी पडटा त्यो घेवच्यो. ज्या गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसांनी आहा ते गाडी घेवचे पूण पेशंटांक ते हॉस्पिटलान व्हरून सोडचे. आनी त्या वेळार पेशंटांक चॅकींग केल्या नंतर मागीर ते आपल्या घरांनी जावता खंय दवरता ते एज पर डॉक्टरांची इन्स्ट्रक्शन प्रमाणे रावपाचें. सध्या काय बरी भागांत कितें पेशंट उरल्या म्हणून हय बरी हांवें केलें की पंचायती कडेन कोण तरी बायल ल्हान ल्हान भुरगे आनी बापूय म्हाका दिसता शिरोडा हॉस्पिटल आसा म्हणून अशे वेळार ताका अजून खंय गाडी धाडूं ना. ते बेगीन तेणी धाडची आनी असो वेळ काडचो न्हू. जे ल्हान भुरगीं आसतात ते 6 म्हयन्याची भुरगीं आसात त्या वेळार ते तुमी वचून रोखडेच हें काळजी घेयात कितें ल्हान भुरगीं आसा, आवय आसा तेची. म्हणून अशे वेळार तेणी तांकां तर हें जालां कोरोना संबंदी कितें आहा तें बेगीन टेस्ट करून तांकां हें करात. ना ती भिल्यात लोक आसा हें जाता म्हणून लोकांची खुबशी लोकांची लोक मेल्ले आसा. सध्या एम्बुलन्स ना म्हणजे आंबुलन्स कितले आहा तितले गोवोरमेंटान घेवच्यो. गोवोरमेंटान नवीन कितलो लोन काडचो आनी कितले आंबुलन्स जाय ते हाडच्यो आनी ते आंबुलन्सी बाबा लोकांक हाडपाक व्हरपाक. प्लस आतां डेव्हलपमेंटाचें कांय काम ना. गव्हर्मेंट ऑफिसांनी जे आसा गाडी बिडी आसात त्यो सगळ्यो ताब्यात घेवन डेप्युटी कलेक्टरान त्यो हे कोरोनाचे हे आसा पेशंट आसा तांकां ते हाडपाक धाडचे. इलेक्शनाच्या वेळार जेन्ना इलेक्शन येता प्रत्येक असेंब्लीची जावं तुका पार्लमेंटाची अशे वेळार सरकारी अधिकाऱ्यांक पावर आसता. ज्यो खंयच्योय गाड्यो ज्यो आसात जावं खंयचे ऑफिसर जे आसात, खंयचे कॉलेजीचे ऑफिसर आनी खंयचे ऑफिसर आनी कितें आसा हें सरकारी तांकां पावर आसता. गव्हर्मेंट डेप्युटी कलेक्टराक किंवा कलेक्टराक पावर आसा आनी हे पावरा प्रमाणे ते तांकां सगळ्यांक ड्युटीचे आपयतात, हें करतात, जाय ते ड्युटी घालतात. अशे वेळार तेच आतां पावर आतां यूज करचे. ज्यो गव्हर्मेंट वेळार तुमी जे वेळार तुमी इलेक्शनाच्या वेळार तुमी ज्यो गाडी हें करतात, गाडी व्हरतात, त्या वेळार ती गाडी व्हरतात त्यो आतां गव्हर्मेंट सेमी गव्हर्मेंट सगळ्या कडेन गाडी आहा ते काडून घेवचे आनी कोरोनाचे पेशंटां हाडून व्हरपाक घेवच्यो, ताब्यात घेवच्यो आनी अर्जंट काम हे सगळें करचें. कित्याक आयज लोक सगळे हे जाल्ले आसा, गांवचे लोक उसळून जाल्ले आसा. आतां बरी आतां पेशंट आसा, बरी जितली वचून ती सकाळचे ट्राय करतात, ताका बेगीन व्हरची. इवन तळावले खंय आसा पळय जावं वाडी आसा, तळावले आसा, खंय आसा, खंय आसूं आमच्या तालुक्या भितर जावं गोंया भितर तांकां बेगीन व्हरपाची सोय. पूण ह्यो गाडी ताब्यात गोवोरमेंटान घेवच्यो. कारण ह्यो गाडयांचे सद्या डेव्हलपमेंटाक कांयच डेव्हलपमेंटाक कशें ना. डेव्हलपमेंट अशे वेळार हे लोकांक आमी आतां सगळ्यांनी कॉन्सन्ट्रेट जावपाक जाय. आमी आतां सगळ्यांनी कॉन्सन्ट्रेट जावपाक जाय. एकाच हेजेर आमी हें दवरपाक जाय की आमी एक हेजे 1 पॉयंट कोरोना कशें आसा ती हांगसर धांवडोवपाक जाय. आनी हे आमी सगळे जे आसा गोंयच्या लोकांनी जावं गोंयचे भायर लोक आसा सगळ्या देशांनी तेणी हें करचें. आमी गोंया उठाव करचो आनी ही कोरोना जी आसा तेजे सावध रावचें आनी तो कोरोना हांगसर गोंयचो अशें आमी